शिवो हम एक स्थिती नाही आमगेल स्थित्यो असतात वैके ना एक जागृत स्थिती आसा अवस्था आसा एक सुषुप्तीचे आसता मदें तो स्वप्नाचे आसता एक एक म्हणटा खुशींत आसता ती एक एक म्हणटा दुख्खी आसता ती हें सगळें मानसीक इत्यादी स्थिती शिवो हम म्हणचे भितर ऐक्य जाल्लें आनी तें एक आमगेलें आत्मस्वरूप तांतूं ही स्थिती न्ही इट इज नॉट एन एक्सपिरियन्स प्रतिष्ठा आत्मान तूं हें आमगें लक्ष्य हाजे दिकान आमी वता सती कितल्याक हाजें चिंतन करता ती शीघ्र प्रगती जाता आनी स्पश्टता येता उपेक्षा केल्यार आनी पेट्टू खावन मागीर हगूर खंयचे पूण जन्मांत मागीर मुखारी परत गाडी लायन पे आएगी म्हणटात तशें कल्याक डिले करता सो साधन करया सेव करया आतां एक मठाचे बरेपणा वेळू आमी पळयता आसती सो तांतूं सम्मिलीत जावन करया सेव करताची एक आनंदाचो अनुभव करया